काल सांजे वेळार वेर्णा हांगच्या आग्नेल आश्रम लागसार बस आनी दुचाकी अपघातात दुचाकीक उज्यान अचकीत पेट घेतलो. कर्नाटकांतल्या एका 32 वर्सां पिरायेच्या मोटरसायकल चलोवप्याक लासून मरण आयलें. हे घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा. तुम्ही जाण आसतले की वॉर्ड सोंपता एक्सिडेंट हे खूब जातात आनी हे जाता तितले फेटल जातात आनी फेटल जातर एक मागीर सगळे घरचे लोकांचेर व्हडलो आकांत येता आनी हेजे खातीर असोच एक एक्सिडेंट जो आसा वो दुर्दैवी एक्सिडेंट म्हणपाचो वो वेर्णा हांगा जालो. वेर्णा म्हळ्यार जे आश्रम आसा ह्या आश्रमा कडेन नुव्या आश्रम आसा त्या आश्रमा कडेन एक्सिडेंट जालो. हांगा खंय तरी रस्त्याचें काम चलतालें आनी हे काम चलता आसतना वन वे सायड जेन्ना ट्रॅफिक सोडली त्या टायमार पणजी साकून एकटो भुरगो जो आसा आपल्या मोटरसायकल घेवन येतालो आनीक ह्या वटेन त्याच रोडाचेर दुसरी बस जी एक आसा ही बस पणजी वचपाक भायर सरली आनीक जेन्ना फादर आग्नेल जो आश्रम आसा थंय पावलो तेन्ना त्या बायकवाल्यान ह्या बसीची टक्कर जाली आनी ह्या बायक उजो पेटोवन तो भुरगो थंय लासोन मेलो. खरें दुर्दैवी आंगार काटो शिरता आनीक हेचे खातीर सद्याक जेन्ना आमी स्थानीक लोकांक विचारले त्या टायमार तेणी सांगलें की हांगा कसली सायनबोर्ड नासलो. हांगा तेणी वन वे रोड बंद करता म्हणून परमिशन घेतला काय ना म्हूण तें सुद्दां कोणाक खबर ना. आनीक हेजे खातीर हो जालो म्हणटकीर हांगा असली जेन्ना काम करता तेन्ना सायनबोर्ड जे आसा ते इम्पॉर्टंट आसा. आज ह्या एक सायनबोर्डा खातीर ह्या भुरग्याचो जीव गेलो. हांगा खंय तरी थंय ट्रॅफिक मॅनेजमेंट आसूं जाय, ट्रॅफिक पुलीस आसूं जाय. जेन्ना असले रोडाची काम करता त्या टायमार असली खंय तरी कितें तरी आसूं जाय पूण हांगा कांय ना. आनी हो इन्सिडंट हो राती जालो. हांगा जाता एक कितूसो वेळ थंय ट्रॅफिक जी आसा ही जाम जावन उरली आनी आमी मागतात PWD ऑथॉरिटी कडेन की तुमी जेन्ना PWD ऑथॉरिटी काम करता या काम कोणाक कॉन्ट्रॅक्टर दिता थंय प्रॉपर सायनबोर्ड मारची म्हणून मागतात. ना जाल्यार अशें करून एक्सिडेंट जाता आनी लोकांली जीव वतात. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, रमेश नाईक राऊत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर. वारखंड फोंडा जंक्शनाचेर जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात उपरांत फोंडा वाठारांत तणाव निर्माण जालो. भुरग्याक घेवन वचपी एके बायलेच्या स्कुटरीक ट्रकान धपको दिलो. ह्या अपघातात बायलेक आगताक मरण आयलें जाल्यार भुरगो गंभीर जखमी जाला. ताचे GMCत उपचार चल्ल्यात. स्कुटरीचेर धपको दिल्ल्यान बायल ट्रका सकयल पडली. तिका थंयच मरण आयिल्ल्याचें प्रत्यक्षदर्शींनी सांगलें. तिच्या फाटल्यान बसून आशिल्ल्या 7 वर्सां पिरायेच्या भुरग्याच्या पांयाक गंभीर दुखापत आनी तकलेक लेगीत जखमा जाल्यात. ताका उपचारा खातीर GMCत दाखल केला. मजगतीं पंचनामो करपाक कळाव जाल्ल्याचो आरोप करून थळाव्यांनी खर तिडक उक्तायली. हे घडणुकेन थळार तणाव आनीक उग्र जालो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. भुतेभाट वास्को हांगा घर फोडपी दुबाविताक थळाव्यांनी रंगे हात धरिल्लो. ह्या कोलकाता रावपी 34 वर्सां पिरायेच्या दुबाविताक GMCत उपचारा वेळार मरण आयले. वास्को पुलिसांनी अस्वाभाविक मरणाची केस नोंद केल्या. ताका IPHB कडल्यान GMCत रिफर केल्लो. 5 दिसां आदीं भुतेभाटांतल्या वास्कोच्या रहिवाशांनी दुबाविताक ताळो आशिल्ल्या घराक निशाणे केल्ल्या 5 चोरांच्या पंगडा मदलो एक असो आरोप करून अटक केल्ली. ताच्या मरणान साबार प्रस्न निर्माण जाल्यात. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक. In a major breakthrough in the murder case that sent shockwaves across Bicholim, police have arrested a local man in connection with the death of a woman whose body was found inside a parked vehicle at Churchwada. The accused has been remanded to police custody as investigations continue. Here's a detailed report. Bicholim police have arrested 48-year-old Ramesh Telly, a resident of Bordem, Bicholim, in connection with the murder of a woman whose body was found inside a Mahindra pickup vehicle at Churchwada. The deceased has been identified as Aksmi Shirodkar, aged 51, a daily wage laborer. According to police, the incident took place between December 25th and December 26th, 2025.
Investigations revealed that the accused and the victim were involved in a quarrel, during which Ramesh Telly allegedly assaulted Aksmi Shirodkar. Police say the accused later murdered her by smothering her inside the parked vehicle. The woman's body was subsequently discovered inside the jeep, triggering a police probe and forensic examination at the scene. Following sustained investigation, Bicholim police arrested the accused on December 27th. He was produced before the court and has been remanded to police custody for further interrogation. Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. In Goa's political chessboard, the pieces are staying exactly where they are, at least for now. The Maharashtrawadi Gomantak party has made it clear its alliance with the BJP is not just intact, it's locked in till 2027. MGP President Deepak Davalikar announced that the party has extended full support to the BJP for forming Zilla Panchayat panels across Goa. A formal letter of support from MGP's 3 elected Zilla Panchayat members has already been submitted, signalling continuity rather than change. Davalikar went a step further, confirming that the MGP-BJP alliance will carry forward into the 2027 assembly elections, ending speculation of any political realignment in the near future. तर आमचे जिल्हा पंचायती निवडून आयल्या तीनही त्यांचा सपोर्ट नॉर्थ अँड साऊथ जिल्हा परिषदेक दिवपाक आयिल्लो एमजीपी बीजेपी अलायन्स आमी आसा त्या खातीर आमचो सपोर्टाचे लेटर जे आशिल्ले पक्षाचे ते आमी दिले. On the upcoming Ponda by-election, the MGP has chosen to back BJP candidate Ritesh Naik, son of late former Chief Minister Ravi Naik, underlining the party's commitment to the alliance even in crucial local contests. Addressing questions on former MGP leader Dr. Ketan Bhatikar, Davalikar said Bhatikar is no longer part of the party and that the MGP has no role in his future political decisions. कोंड्याच्या पोटनिकेत आम्ही पहिल्यांदा जाहीर केला आहे स्वर्गीय रवी नायकाचे जे पुत्र आहेत कोंडे आमचे रितेश त्यांना आमचा पाठिंबा आहे पोटनिवडणूक. केतन भाटेकरांनी बंडखोरी केली त्याच्यावर काय निर्णय? काही नाही, ते त्याचं पर्सनल आहे, आमचं काही नाही. त्यांच्या बाबतीत पुन्हा काय हे करणार नाही? हा पुन्हा त्यांच्यावर चर्चा करून काय निर्णय वगैरे काय घेणार नाही? नाही, तो गेला ना पक्ष सोडून, आम्ही काय करू पक्ष सोडून. With alliances reaffirmed and lines clearly drawn, Goa's political landscape appears set, steady, predictable, and very much business as usual. Lindsay Menezes and Aaron Naik for Goa 365. The BJP has played its cards, and the names are now on the table, finalizing candidates for top Zilla Panchayat posts across North and South Goa, with President and Vice President elections set for December 30th, setting the political tone just days before the year comes to a close. In North Goa, the BJP has shortlisted Reis Magos Zilla Panchayat member Reshma Bandodkar for the chairperson's post, with Honda Zepi member Namdev Chari named as the vice chairperson candidate. Party President Damu Naik said nominations will be filed tomorrow. For South Goa, Sheldom ZP member Siddharth Gauns Desai is the BJP's pick for chairperson, while Barcham member Anjali Velip has been chosen for vice chairperson. Naik also said 3 MGP members and independent ZP member Sunil Jalmi have extended support to the BJP. The election will be held on December 30th, with the swearing in on December 30th. With candidates named, support secured, and the calendar racing toward December 30th, the leadership question may be settled, but a larger one remains. Will the new Zilla Panchayat leadership deliver decisive governance on the ground, or will power change hands without change on the ground? Lindsay Menezes and Omkar Deshprabhu for Goa 365. फोंडा पुलीस स्टेशनात कुर्टी सिनियर सिटीजन्स गेट टुगेदर घडोवन हाडले. थळाव्या पुलिसांनी आयोजित केल्ल्या या ज्येष्ठ नागरिक मेळाव्यात व्हड गर्दी आनी उमेदीचे वातावरण पळोवपाक मेळ्ळें. हो हांसपाचो, उर्जा आनी सामाजीक बंधनाचो एक सोबीत दीस आशिल्लो. बाकी सगळे भुरगे कामाक वयतात ना, सिनियर सिटीजन घरान आसतात चडसो मॅक्सिमम टायम. सो त्या एक दुसऱ्या कडेन संपर्कान आसपाक जाय, शेजारी संपर्कान आसपाक जाय सिनियर सिटीजन. आनी आपली म्हायती आपणाक इनसेक्युरिटी दिसता तेन्ना ही पुलिसा कडेन शेअर करपाकूच जाय. खुबशे आतां
तेंच्यांनी टेलिफोनीक जे फ्रॉड्स आसा सायबर क्रायम म्हणटा आमी तेका त्याच्या बद्दल तुमकां पयलीं सांगतलेच पण पयर सिनियर सिटीजन म्हाका फोन केलो आनी आपण मला त्रासान पडला की आपलो कोणीतरी व्हिडिओ कॉल केलो आनी आपणाक पयशे मागता हे चालू आहा आणि तुम्ही काय करनासतना पासून एक व्हिडिओ कॉल येता तुमचा फेस घेतात ते आणि मागीर तो मॉर्फ करतात फेस आणि तुमचे व्हिडिओ तयार करतात आणि मागीर तुमकां तुमचे फ्रेंड लिस्ट हे ते काढून तुमकां बदनाम करपाची धमकी दिता ते म्हणटा कितें आप थाना से बात कर रहे हैं थाने से तो ते काय सांगप ना तुम्हारा ऑफिस का नंबर दे दो मैं थाने में ही रहता हूँ इतना बड़ा पूरा मैं आता हूँ ऑफिस में पर ते कॉल करीना आणि टेन्शन घेवपाचें ना बिंदास करपाचें थंय जर कितें तुमचे कोण फ्रेंड तुमकां आपयता तितलें मेळपाचें सगळ्या कडेन बरे भशेन रावपाचें आपलें जीवन आनंदी जगपाचें म्हाका एक तुमकां सांगपा सारकी गजाल दिसता की आतां म्हाका 2 वर्सां जालीं रिटायर जावन पूण म्हाका खूब जाण विचारता तूं रिटायर काय म्हणल्यार थोड्या दिसांना हेजो एक हें म्हणल्यार कितें तर नेहमी एक्सरसायज म्हणजे जिद्द आसपाचें चिकोटी आसपाचें तें आमी पयलीं धरतात तशेंच आतां जाणटेपणाची धरपाची आनी आनंदी जीवन जगपाचें जॉली तो येदो व्हडलो कार्यक्रम ताणें केला घालून तेका काम करपाक जाय मनीस आसूं नासूं तो प्रॉब्लेम कांय ना उरपाक जाय मनीस काय घेवन वचना कितें जमयता एकठांय करता एकलो वयतलो सकयल एकलो येयला सोयरेन करपाक काम कशें करपाक जाय हांवें म्हाज्या लायफाक 2 करिल्ले कितें एक कुट्ट करचो ना आनी दुसरो केन्नाच हांव कोणाच्या हाती सकयल काम करचो ना हे 2 हांवें सामके हे पण लक्षात दिलेले त्या पद्दतीन हांवें सगळे तरेचे काम केलें आपले मनासर शिकपाक जाय हे हितून कळोन येता की शिक्षण एक सोंपवना शिक्षण हे अजून मेरेन तुमकां शिकचेंच वचचें पडटलें आनी रिटायर जालो म्हणजे हो एक न्ही थोडे रिटायर म्हणजे तुजी सेकंड इनिंग हे इनिंगीन थोडे न्यू बिजनेस स्टार्ट करता न्यू बाकीचे जेका तांकां तेंचे हितून पोटेन्शियल आसता ते सर्विसेक लागल्या कारणान थोडे ते करूं शकनासले ते नव्या फिल्डांत वयता आणि त्या फिल्डांत वयर चमकता बी आणि ते सिनियर सिटीजन आपले नवे नाव तयार करता आज प्रोग्राम कितें लागून केला आनी कितें कितें उद्देश कितें आयचो प्रोग्राम आमी हो स्पेशल सिनियर सिटीजन गेट टुगेदर हाडून दवरलेलो आसा कारण लास्ट इयर आमी असोच सिनियर सिटीजन प्रोग्राम दवरलेलो आनी तातूंत आमकां भरपूर रिस्पॉन्स बरो मेळिल्लो हेचो मेन उद्देश असो आसा की जे आमचे सिनियर सिटीजन आसा जे आमचे खरे दे आर रियल टिचर्स इन द वर्ल्ड तशें कारण तांकां खुबशे डिफिकल्टीज येता आनी ती डिफिकल्टी तेंचे आमी कशी रिजॉल्व करपाचे ताका लागून हो प्रोग्राम आमी हाडून भरयल्लो आसा मेन म्हणजे ते मेन चडश्यो तेंचे फेसिलिटीज आसा चडश्यो तेंचे स्किम्स आसतात तेंचे रायट्स कितें आनी इम्पॉर्टंट म्हणजे सारकें अवेरनेस आमचे सायबर अवेरनेस बाकीचे जनरल अवेरनेस ट्राफीक अवेरनेस हे तांकां जाणून करपा खातीर आनी तसोच तांकां अशें एक बदल घडोवपा खातीर कारण खुबशे हे आसता की सिनियर सिटीजन ते घरानूच आसता ते चडशे भायर सरना तांकां एक एंटरटेन म्हणून हो प्रोग्राम ठरयल्लो आसा गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.